न्यायमूर्ती संजय खन्ना आणि दीपांकर दत्ता न्यायमूर्ती जे आसा ह्या दोन्ही खंडपीठा कडेन तो येयलो आणि त्या वेळार मागीर जो एकंदर गोंय सरकारान याचिका दाखल केलेली आणि त्या संदर्भात पुरावे जे आसा तर त्या संदर्भात ह्या पिठान तांकां सांगलेलें आसा की तुमकां जर आणि कितें डॉक्युमेंट जे आसा ते सादर करपाचे आसा जाल्यार ते तुम्ही सादर करा. त्याशिवाय कर्नाटकाकूय तेंच्यांनी मुभा दिल्लेली आसा. एकंदर कर्नाटकान ह्या प्रकल्पा संदर्भात जे कितें केल्लेलें आसा ते पुराय तरेन दिशाभूल करणारे आसा. आता सध्या तेंच्यांनी ह्या प्रकल्पाक जेन्ना तांकां टेक्निकल क्लियरन्स मेळ्ळो CWC कडल्यान, सेंट्रल वॉटर कमिशना कडल्यान, त्याच्या उपरांत तेंच्यांनी प्रोसेस जो आसा तो नॅशनल बोर्ड ऑफ वायल्ड लायफा कडेन केल्लो आसा आणि नॅशनल बोर्ड ऑफ वायल्ड लायफा कडेन तांकां महत्वाचो परवानो जो आसा तो म्हणजे वन्यजीव दृष्टिकोनांतल्यान तांकां ना हरकत दाखलो आसा तो मेळपाक जाय आणि तो दाखलो जो आसा तो गेल्या 30 तारखेक मिटींग जाली जानेवारीच्या. त्या वेळार हो विषय ह्या मंडळा समोर चर्चेक येयलो. पण एकंदर मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट, फॉरेस्ट आणि क्लायमेट चेंज हांच्यांनी काही गजाली ज्यो आसा त्यो तेंच्या लक्षात हाडून दिल्लेले आसा. ते म्हणजे हो विषय न्यायप्रविश्ट आसा. न्यायप्रविश्ट असल्या कारणान हो जो दाखलो आसा तो तुम्ही आता जो दिवप आसा ते कठीण आसा अशें स्पश्ट केल्लेलें आसा आणि ताका लागूनच नॅशनल बोर्ड ऑफ वायल्ड लायफान हो निर्णय जो आसा हो फुडें आपूण घेतले अशें सांगलेलें आसा. म्हणजे आयचे मरण फाल्यां अशा प्रकारची परिस्थिती आमच्या गोंयचेर येयलेली आसा. कर्नाटकाक टेक्निकल अप्रुवल मेळ्ळेलें आसा. तांकां फक्त एनवायरमेंट आणि वायल्ड लायफ क्लियरन्स ह्यो म्हत्वाच्यो 2 परवाने जे आसा ते मेळपाच्या दृष्टिकोनांतल्यान तेंच्यांनी सगळे प्रोसेस जे आसा ती चालू केल्लेली आसा. आणि आमी सरकाराक म्हणजे हांवें जेन्ना विशय ताई आणि हांव जेन्ना गेल्ले तेन्ना आमी सरकारा समोर एकच विषय मांडलो तो म्हणजे तुम्ही टायगर कॉरिडॉर हो विषय लावन धरा. सरकारान तो टायगर कॉरिडॉर विषय लावन धरलेल्या कारणान हे मरण जे आसा आयचे मरण फाल्यां धुकल्लेलें आसा. पूण गोंयान कितें जाल्लें आसा की गोंयान टायगरिजम नाका, गोंय बोट दाखयता की कर्नाटकान टायगर कॉरिडॉर मेंटेन करपाचो. ही पुराय तरेन चुकीची गजाल चल्लेली आसा. आमी सरकाराक सांगलेलें की तुमकां जर म्हादय वाचोवपाची आसा जाल्यार एकूच टायगर रिझर्व हो त्याच्या खातीर प्रभावी उपाय आसलो. पण गोंय सरकार जे आसा ह्या गजालीक म्हाका दिसना व्हडलें म्हत्व दिता. काही सरकार जरी आता कोट्यवधी रुपया आमी जर पळयन सध्या ह्या विशयाच्या संदर्भात गेली 2 वर्सां जी आसा हो विषय जो आसा तो न्यायालया कडेन आयज येता फाल्यां येता अशें जाला आणि आता हो विषय परतो 5 ऑगस्टा दिसा येतलो आणि त्या वेळार आमी जर आमची बाजू भक्कमपणे मांडूंक ना जाल्यार म्हाका दिसता की परिस्थिती खूप बिकट जातली. एकंदर आमची बाजू मांडपा खातीर तेंच्यांनी डेरियस खंबाटा हे वकील जे आसा सिनियर एडवोकेट आसा ते काडलेले आसा. पूण एकंदर फाटल्या दिसांची जर आमी ह्या प्रश्नातली एकंदर गोंय सरकारची पावलां आणि एकंदर आमचे जी टीम आसा ती पळयली जाल्यार हसपाचें काय ते रडपाचें कळना. कारण हांवें पळयल्या त्या प्रमाणे आमचे कर्नाटकाचे जे सिनियर कावन्सील आसा मोहन कतरकी हांकां तुमी केन्नाय न्हिदेंतल्यान उठयात आणि विचारात ह्या प्रश्ना संदर्भात की तेंच्यांनी कांयच नासतना आयज 1.72 TMC फीट उदक जे आसा कळसा, हलतरा, सुर्ला ह्या 3 नाल्यांतल्यान वळोवपाचे तांकां जे आसा ते परमिशन म्हणजे तांकां आमचे ट्रायब्युनल आसा तेंच्यांनी परवानगी दिल्लेली आसा. म्हणजे तेंच्यांनी कांयच नासतना हे सगळे मेळयलेले आसा. त्याच्या खातीर तेंच्या कडेन ज्या पद्दतीन लिगल टीम आसा ती पळयल्यार आमकां आमची लिगल टीम आसा तेंच्यांनी अभ्यास करून एकंदर ह्या सगळ्या परिसराचो आवाज जो आसा तो जो मेरेन पळयना आणि जेन्ना कोणाक ताल लागता किंवा भूक लागता जेन्ना पोटाक कळ येता तेन्ना ती गजाल जी आसा ती प्रकर्शान मांडटा. कर्नाटकांतल्या लोकांक खबर आसा उदक कितलें मूल्यवान आसा तें. आमकां गोंयान उदक हे मेळटा आणि ताका लागून आमचें सरकारूय गंभीर ना, विरोधी पक्ष गंभीर ना आणि एकंदर आमची जनता जी आसा ती सुद्धा ह्या प्रश्नाचेर ज्या पद्दतीन लक्ष दिवंक जाय त्या पद्दतीन लक्ष दिना आणि ताका लागून ही न्हंय जी आसा तिचें अस्तित्व जे आसा हे खूब दुर्बल जाल्लें आसा. आणि आज जर सरकारान सुप्रीम कोर्टान इसीक दाखोवन दिलें ना कित्याक म्हणून की सुप्रीम कोर्टान सांगलां की सुप्रीम कोर्टाक कर्नाटका गव्हर्मेंटान सांगलां नो कंस्ट्रक्शन इज डन अँड नो कंस्ट्रक्शन वील बी डन जाल्यार इसी आसा तितून तांकां परमिशन दिवचें ना. पूण हे सरकारान तांकां दाखोवन दिवं नाका. सरकारान जर न्हिदून रावलो आसत जाल्यार ताजो उपयोग जावचो ना. आनी जशी ही 2018तल्यान
14 ऑगस्ट 2018 ट्रायब्युनलान अवॉर्ड दिल्ले. ताज्या नंतर आज पर्यंत कितेंच करना. 18 म्हणजे 19, 20, 21, 22, 23, 24 म्हणजे 6 वर्सां सोंपपाक थोडे म्हयने उरले. पूण सरकारान कितेंच केल्लें ना. म्हणजे सरकाराक ती गेली न्हंय गेली कितें किंवा उरली कितें हातून कांयच फरक पडना. गोवा गव्हर्मेंटान जी SLP 2018 केल्ली अगेन्स्ट म्हादय वॉटर डिस्प्यूट ट्रायब्युनल, ताची हियरिंगां येवची म्हणून वाट पळयत आसा. डिसेंबर 7 ते काल पर्यंत 6 वेळा आयली कोर्टान, पूण तांचें हियरिंग मात जावपाक पावलें ना. आनी काल तांकां सांगलें की काल आमच्या सरकारान सांगलें, म्हणजे आमच्या लिगल टिमीन सांगलें की तांकां टायम जाय म्हणून फायल करपाक डॉक्युमेंट्स. हाचो अर्थ आमची लिगल टीम कितकी एक्सपर्ट आसा आनी कितकी पोट्टिडकीन काम करता हाची तुमकां कल्पना येतली. अशें करून ते टायम वेस्ट करत आसा. दुसरी गजाल म्हणजे एकदां एक दीस तर ते गेले, दिल्लीक वचनासतना मुंबय गेले. कारण कितें तर तांचे पळय जे एक्सपर्ट आशिल्ले ते दिल्लीक वचूंक पावचे नाशिल्ले, किंवा तांकां ना एकदां तर तांकां कोण तरी तांचो सीख आशिल्लो म्हणून गेले ना. आनी दुसरे खेप तांकां दिसली की ती हियरिंगां घेवची ना, कित्याक ती क्रोनोलॉजिकल ऑर्डरीन बरीच सकयल आशिल्ली. हें तुमकां मुंबय वतकच कळ्ळें. गोंयच्यान कित्याक गेले तुमी आनी 15-20 लोकांच्यो टिमी घेवन कित्याक वतात. पब्लिकाचो पयसो आनी पब्लिकाचो पयसो खर्च करतना विचार सरकारान करूंक जाय. सरकाराक दाखोवपाचें आसा की आमी पळय कितके म्हादय पसून काम करता. म्हयन्याक 4 वेळा दिल्लीक वता आनी 4 वेळा 15 लोकांक घेवन वता आनी कितकेशेच लाखांनी आनी कोटींनी रुपया खर्च करता. आनी तशी करून आमकां म्हादय वाचोवपाची आसा. तें कोणाक फटयता. लोक प्रस्न विचारना. आज कित्याक लोकांक तशी तान लागूना. तशी तान लागूना म्हळ्यार लागल्याय बी पयलीं जशें उदक येतालें तशें लोकांक आतां उदक मेळना. पयलींच केन्ना कुंकळ्ळेचें एक इन्सिडंट वाचलो जाल्यार तांकां उदकूच ना, थंय डायवर्ट केल्लें आसा उदक. म्हणल्यार आतां उदक डायवर्ट कितें करता, तुका उदक जर कमी आसत तुजे कडेन उदक व्हरता, हांगा उदक आयलें हांगा उदक व्हरता. म्हादयचो जर फ्लो पळयलो आसत जाल्यार कितकोसोच तो उणो जाल्लो आसा, कित्याक ताणें ऑलरेडी उदक डायवर्ट केल्लें आसा. आनी ते सांगतना अशें सांगता की आमी कांयच करूना. कांयच जर करूना, हांवें सरकाराक लेजिस्लेटर डे दिसा रिक्वेस्ट केल्लो की तुमी इन्स्पेक्शन मागात. इन्स्पेक्शन मागुया आनी थंय पळोवया कितें काम तांणी केलां तें. कित्याक आमची केस कोर्टांत आसा म्हादय बचाव अभियानाची. तेन्ना तांणी जर काम केलां आसत आमी ताजेर कंटेम्प्ट घालपाक शकता. आनी आमी जर कंटेम्प्ट घातलें आसत जाल्यार प्रस्न सुटावो जाता. आतां तांणी पळय ज्या तरेन काम सुरू करपाचें केलां तें जर पळयलें आसत जाल्यार ते कोणाकूच कॅर करना. ते सर्वे सर्वा जाल्ल्या भशेन वागता. आनी ते तांचें काम जातकच सरकार जागो जातलो तांणी केलें आमकां कळ्ळेंच ना जाल्यार सरकारान दाखोवन दिवंक जाय की म्हादय बचाव अभियानाची एक ऑर्डर आसा. तातूंत तांणी जर कसलेंय कंस्ट्रक्शन केलें आसत तांणी आमकां उतर दिल्लें आसा की आमी कसलेंच कंस्ट्रक्शन करूना आनी हाज्या फुडें कसलेंच कंस्ट्रक्शन करचें ना. आनी तांणी जर तें कंस्ट्रक्शन केलां आसत जाल्यार हें दाखोवन दिलें आसत जाल्यार तांकां इसीचें परमिशन किंवा बाकीची कितें परमिशनां मेळपाची आसा ती मेळची ना. सरकारान परमिशनां मेळटकच तांकां मागीर सांगून कांय उपयोग जावचो ना. ती परमिशनां दिवच्या पयलीं सरकारान दाखोवन दिवंक जाय कितें म्हणून तर अशी ऑर्डर सुप्रीम कोर्टाची जाल्ली आसा आनी तेन्ना तुमी तांकां परमिशनां दिवं नाका किंवा ते जें कितें काम करता ताका आडाय. दिस इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. जर म्हादय बचाव अभियान कोर्टान वचून आशिल्लें तेन्ना म्हादय गेल्ली. फक्त ह्या एका ऑर्डरी पसून ते भिल्ले आसा. ते कामाक फुडें वचना. आनी तेन्ना ह्या
ऑर्डरीचो सरकारान उपयोग करून तांकां इसीचें परमिशन मेळचें ना हाची जापसालदारकी तांणी घेवंक जाय आनी त्या प्रमाणे ताणें फुडें वचूं जाय. पयलींच अशें तांणी सांगलां की ते जॅक वेर आनी हें आनी तें करून करतले. पळया ते कितें सांगता तें. Press conference, they at least the opposition should make a noise about it in the assembly. कित्याक ह्या खेपेक complete dead, म्हणजे assembly is dead about the issue. आमी आज प्रेस कॉन्फरन्स घेवची नाशिल्ली, पूण घेतल्या कारण कित्याक फाल्यां लास्ट डे एसेंब्लीचो. फाल्यां लास्ट डे सोमार आसा, फाल्यां लास्ट डे आसा म्हणटकच आजची न्यूज फाल्यां पेपरार येवन एसेंब्लीतले ऑपोजिशन जे पळय मेंबर आसा ते तरी जागे जावचे आनी तांणी तरी प्रस्न मांडचो ह्या एकाच हेतून आज ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या. आनी खरेंच तशें पळोवपाक गेल्यार प्रत्येक क्षण हो म्हत्वाचो आसा. प्रत्येक क्षणाक तांचे कडेन कितें कितें काम करून ते फुडें वचत आसा आनी आमी मात कांयच करना. सरकारान जर निर्णय बेगीन घेवंक ना जाल्यार कितलें लुकसाण जावपाक शकता अशें दिसता तुमकां? सरकारान निर्णय घेवन जाल्यार म्हादय वतली आनी म्हादय वतली म्हणून फक्त गोंयचें नुकसाण जावचें ना. म्हादय गेली जाल्यार कर्नाटकाचेंय नुकसाण जातलें. तांकां उदक तरी कशें मेळटलें? जें पळय वेस्टर्न घाट आसा ताजें जिओ कॅमिकल कंपोजिशन, ताजें जिओ फिजिकल कंपोजिशन हाचो अभ्यास करनासतना तांणी सगळें केलां. 2001 1 जानेवारीक हांव विश करपाक एस एम कृष्णाक गेलें, बेंगलोरचो चीफ मिनिस्टर. आनी ताका सांगलें हांव मागीर तुका विश करता नवें वर्स आनी एट द सेम टायम तुमी हाजेर अभ्यास करात. आनी तुमकां जर दिसता आसत हें उदक कर्नाटकान व्हरून चड लोकांचें चड बरें जातलें जाल्यार म्हजें ऑब्जेक्शन ना. फक्त गोंयचेंच बरें जावचें अशें न्ही, आमी सगळ्यांचो विचार करुया. ग्रेटेस्ट गूड ऑफ ग्रेटेस्ट नंबर ऑफ पीपल. आनी जातलें कितें तर वेस्टर्न घाट ना जातलो. वेस्टर्न घाट ना जातलो म्हणजे थंयची झाडां ना जातलीं. झाडां ना जातलीं म्हणजे तुमकांय उदक ना आमकांय उदक ना. ही भांगराची तांतयां दिणारे कोंबडे भशेन परिस्थिती जातली. आनी खरें सांगू तेन्नाच्या नंतर एस एम कृष्णान कांयच करूं ना. ताच्या नंतर 2002 आमगेले ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर वाजपेयी तांणी अबेयन्स दवरलो प्रोजेक्ट. आनी म्हणून इतकी वर्सां हो कांयच जावं नाशिल्लें. आनी ताज्या नंतर 2007 फावंडेशनान घालें 2 ऑक्टोबराक फाटीं गांधी जयंती दिसा. म्हणजे ह्या 2 मनशांनी आमचेर खूब फावोर केला. मनोहर पर्रीकरान ऑल पार्टी मिटींग घेतली आनी आमी सगळे हांव केन्ना PCC काँग्रेस पक्षाचे प्रेसिडेंट, BJPचो प्रेसिडेंट, तो चीफ मिनिस्टर, MPs सगळे गेले आनी आमी प्रायम मिनिस्टर मेळ्ळी आनी आमकां 2-2 मिनटां उलोवपाक दिली. एप्रील 2002. आनी ताचो खूब फायदो जालो. पयलीं 7.56 TMC पिठाक उदक वळोवपाचें ठरयलेलें ते आतां तांकां आमी 3.9चेर हाडलेलें आसा. एकंदर कशें आसा की हो विशय जो आसा त्याची ग्रॅविटी जी आसा ती आमी एनवायरमेंटा कडेन जोडली आनी एनवायरमेंटा कडेन जोडल्या कारणांत ह्या म्हणजे एकंदर विशयाक वेगळें हें मेळ्ळें. नाजाल्यार इतल्यान ते 7.56 TMC म्हणजे इमेजीन करूंक शकना आमी. आनी आतां तेंचे नवीन प्रोजेक्ट आसा पायपलायन दूदसागर वळोवपाचे काटला आनी पायणा किंवा परत तेणी विरंजोळ वयल्यान उग्याच्या माथ्यार जे काळी टायगर रिजर्व आसा त्या एरियान नवीन प्रकल्प करपाचें थारायलेलें आसा. इको प्रोजेक्ट ठरयल्यानी एक हे तांकां जर परवानगी मेळ्ळी जाल्यार फुडें ते सुद्दां प्रकल्प आसा ते वताले. आनी तेंचें मुख्य कारण कितें आसा की 1970 जे धरण बांदलें मलप्रभेचेर तेका उदक कमी पडटा. उदक कमी पडटा ती तेंच्यो चुका आसल्यो आनी म्हणून ही न्हंय व्हरप ही पुराय चुकीची आसली. गोंय सरकारान हेच्या पयलींच जर वेवस्थीतपणान विशय मांडलेलो जाल्यार इंटर बेसीन आतां ह्या अर्दातलें उदक म्हादय खोऱ्यानूच वापरूंक मेळटा. पूण ह्या ट्रायब्युनलान जो निर्णय दिल्लो आसा तो म्हादय बेसिनाचें उदक आसा तें मलप्रभा बेसिनान वयता, कृष्णा बेसिनान वयता. सो इंट्रा बेसीन ट्रान्सफर आसा वीच इज व्हेरी अनइथिकल एंड अनडेमोक्रेटीक. सो कर्नाटका अचीव्ड सक्सेस तेंच्यांनी यश मेळयलेलें आसा फक्त आमच्या
एकंदर दुर्बलतेचो फायदो घेता. केन्ना गेल्ले थंय आनी कितले पर्संट काम अशें कर्नाटकान ऑलरेडी केलां अशें दिसता? काम जे आसा म्हणजे डायवर्शन जो कॅनल आसा तेचे काम तेचे पुराय केल्लेलें आसा. आतां तांकां गरज आसा ते हे उदक जे आसा ते उदक पयलीं ज्या पद्दतीन ते ओपन कट आनी अंडरग्रावंड कॅनलान व्हरताले ते व्हरतात आसतना तांकां कांय अडचणी येता आनी त्यो तेच्या खातीर तेंच्यांनी जॅक वेल, पंप हावस आनी वेगवेगळ्यो ह्यो ज्यो गजाली आसा ह्यो तांकां करपाच्यो आसा आनी त्यो करपा खातीर तांकां पुराय हो जो भीमगड अभयारण्य आसा त्याच पद्दतीन तांकां म्हादय अभयारण्य आसा ह्या वाठारांतल्या इको सेन्सिटीव झोन किंवा भीमगडांतल्या काही वाठारांतल्यान ही पायपलायन वयतली तर त्याच्या खातीर ती परवानगी गरजेची आसा आनी म्हणून तेंच्यांनी हो टेक्निकल अप्रुवल जो आसा तो नवीन प्रपोजल तयार करून ते सादर केल्लेले आसा. हांव गेल्या आठवड्यानूच गेल्लो आसा त्या परिसरांत. सध्या जरी तेंच्यांनी काम करूंक ना तरी ताईन ज्या पद्दतीन सांगला त्या पद्दतीन तेंची जी ग्रेविटी आसा एकंदर हो प्रकल्प फुडें व्हरपाची ती पळयल्यार तेंचे धार्मीक नेते जे आसा तेंचे राजकारणी जे आसा ह्या प्रश्नाचेर एक ठाम आसा आनी तांकां खंयच्याय परिस्थितीन हें उदक आसा तें वळोवन व्हरपाचें आसा आनी ताईन त्या पद्दतीन सांगलें की तें उदक जें आसा तें उदक वळोवन व्हरपाची प्रक्रिया जी आसा ती हाच्या पयलीं 2015 तेंच्यांनी केल्लेली आसा आनी आमचें पिटिशन जें आसा गोंय सरकारान मांडलेलें पिटिशन तें थंय पडोनूच आसा. तें जर सरकारान गंभीरपणान जर मांडलेलें जाल्यार म्हाका दिसता की कर्नाटकाक बरे दणके बसताले आसले पूण आमच्या कडेन पयलीं ते मानून घेवपाकूच तयार नासले की उदक येलां तें आनी मागीर जेन्ना हांवें दाखयलें तांकां आनी स्पश्ट केलें त्या वेळार तांकां कळ्ळें की हें उदक आसा तें खरेंच बाबा वयता म्हणून. अश्यो सगळ्यो गजाली घडलेल्यो आसा. कर्नाटकात उदकाची इतकी गरज आसा की ताज्या पासून तांचे धर्मगुरू, तांचे शेतकार, तांचे बिझनेसमॅन जे सगळे आसा ते एकजुटीन वावुरतात. आमचे धर्मगुरू फक्त आमकां धर्माचेर प्रवचनां दिता. तांच्या धर्माक उदकाची गरज आसा अशें दिसना. फक्त फॉर सोशल जस्टीस ही पण एक संस्था आसा. ती संस्था मात पोटतिडकीन म्हादय पासून सुरवाती पासून वावुरल्या. बाकीच्या खंयच्योच संस्था खंयच्योच धार्मीक संस्था हाका वावुरलेल्यो ना. म्हणटकच जेन्ना अशें एटिट्यूड आसता तेन्ना लोक भायर सरना. लोक भायर सरपाक सगळेच जे घटक आसता ते पोटतिडकीन वावरूंक जाय. तुमकां दिसता लिगल टीम चेंज करपाची बी अशी गरज आसा तशी? लिगल चेंज करपाक जायना. हांणीच सारकें वागूंक जाय. हांणी पोटतिडकीन वागूंक जाय. हांचो बोलाविता धनी दुसरोच असो आसतलो. असेंब्लीन हो इश्यूज रेज जावना म्हणल्यार म्हाका अजाप दिसता. हो असेंब्लीन इश्यू रेजूच जावना म्हणजे इनसिग्निफिकंट इश्यू आसा काय कितें? इट इज नॉट एट ऑल इम्पॉर्टंट. तो असेंब्लीन रेज सुद्दां जायना म्हणजे म्हादय सगळे इश्यू सायलेंट अशें दिसता पळोवपाक. So will you approach anybody? Fala last day assembly. So will you approach anybody to take up with this issue? Karnataka will have a diversion potential as per MWDT award of about 172 TMC, and the project is envisaged to facilitate augmenting the storage of water in Malaprabha Dam to meet the drinking water requirement of Hubli Dharwad towns, Kongdal towns, and en route villagers, etc. The proposal involves 26.9255 hectares of forest land and परत आनीक 10 hectares of forest land in between Kali and Sahyadri tiger reserves. म्हणजे ते वाघाकय भिनात, ते मनशाक भिना ते भिनात आणि ते वाघाकय भिनात. त्याच प्रमाण कमिटी ऑब्झर्व दॅट आणि एक कमिटी फॉर्म केल्या कित्याक वाघाची काळजी घेवपाक. And the committee observed that Kalsa, Haltara and Sulla rivulets are seasonal streams, तांकां शोध लागला आता, which dry up in summer, making water scarcely available for wildlife during
पिंच पिरियड. ते आता टायगराचें प्रोटेक्शन जावचें, तांकां ड्रिंकींग वॉटर मेळचें अपार्ट फ्रॉम द पीपल ऑफ हुबली एंड धारवाड, तें उदक आतां खंय सांबाळून दवरपाचें आसा. म्हणजे कशीं बंडलां मारतात ते पळयात तुमी. आनी हाका जर उत्तर दिलें ना किंवा आमी जर कांयच सांगलें ना जाल्यार तें सांगता तें खरें जाता. आनी म्हणून सरकारान हाचेर आवाज उठोवपाची गरज आसा. कितें सांगपाचें आसा? म्हाका मेन म्हाका ते फादर बॉलब्रेक्सान सगळें हें धाडलें म्हाका. तातूंत ते इन्फ्रास्ट्रक्चर जे कळसा प्रोजेक्टाक जे इन्फ्रास्ट्रक्चर रिक्वायर्ड आसा ते सगळें मेन्शन केलां, जॅकवेल आनी वे आनी जायत्यो गजाली. सो दे आर गोईंग अहेड विथ इट. आनी इन द एन्शुईंग लोकसभा इलेक्शन्स वीच आर राउंड द कॉर्नर, सिन्स द कर्नाटका गव्हर्मेंट 28 MPs दितानी, पॉलिटिकली वी आर सामके नेग्लिजिबल गोवा, नाच कशें, फक्त 2 MPs. सो ते आमकां केअर करचे ना आनी दे वील गो अहेड विथ द कन्स्ट्रक्शन ऑफ द डॅम आनी दे वील कंप्लीट इट. And it appears that the Madai issue is in limbo आणि ते पोस्टपोन जायत आसा. सो डेट दितात मागीर ती 29 and 30th नोव्हेंबर कितें दिल्ली ती पोस्टपोन जावन 6 डिसेंबर ती कंटिन्युअस पोस्टपोन जायत आसा. सो आय फील दॅट आतां ह्या खेपेक एसेंब्लीनूय ते मादय इशू रेज जावंकूच ना. जे लास्ट खंयच्यो एसेंब्ली सेशन आसा तातूंत मादय इशू रेज तरी जातालो, आतां तो सुद्दां जावना. And they are going ahead with the diversion scheme and they are going ahead with the construction of the dam. ओके, आमच्या बरोबर राजन केरकर सर आसा ते ऑलमोस्ट एवरी वीक थंय वचून पळयतात. हांव तांकां रिक्वेस्ट करता तांणी डिटेल्स सांगचे म्हणून कितें